दिसता की बाल हातांत खरें दिसता. गोंदू आपल्या चेहऱ्याक गाडपाचें चिंता आनी चलपाक लागता. 10-12 पावलां चलता थंय दिसतले तिका एक देव शाण मेळटा. तो तिका पोर म्हणटा, गग गाडो एक मनशाक गग दोन गग गाडो गुबरतलो. मनीस सांगता तें खरें आसा. ते दोगूय बेगीन बेगीन सकयल देंवता. सायडीक प्लेट पळय.